एका न्यूज गोंयकारा हांव पेनान दिसताकली गांवांत वेल्ली। आयज हो व्हिडिओ काडपाचो कारण म्हणल्यार FIR जे रजिस्टर केलें कोलवाले पुलीस स्टेशनार आमचे RGP प्रेसिडेंटाचेर बाब मनोज परबाचेर आनी हे FIR ताका मतलबूच ना आनी ते कित्याक केलें तेच जाणय। आयज 4 दिसांनी तांकां उगडास येता हे FIR लॉन्च करपाक। म्हळ्यार चोय तेंगेली इज्जत खंय पावलो आहा ती। आतां ते जावपाक कारण म्हणल्यार कितें, थिंगा MLA नीलकंठ हलर्णकर हो थिंगा GST उत्सव करपाचो आसलोलो पिन्ना बाजारांत। सो तेन्ना तेंगे गांवच्या सरपंचान बाब मनोज परबाक तो VDC मेंबरूय आहा न्हू ताका इन्विटेशन धाडलें। सो तो त्या इन्विटेशनाचेर तो थिंग गेलो। थिंग गेलो म्हणटरीच तेणें आपल्यागे पर्सनल क्वेश्चन विचारलें न्हय। तेणें आपल्या गेली गांवच्या लोकां गेली भाव भयणी गेली ही भावना तेंगे ग्रिवियन्सीस तेणें ती मुखार दवरली आनी तो क्वेश्चन करूंक लागलो। आनी तो थिंग कित्याक क्वेश्चन करूंक लागलो, जेन्ना तेका MLA नीलकंठ हलर्णकराक टीव्हीचो MLA तो तेका ग्राम सभा अटेंड कर म्हूण आपयल्लो लोकांनी, कित्याक तेंगेली घर मोडपा आहाय रोड वायडनिंग जावपा हे कारणां लागून तेका आपयल्लो। तो थिंग तो येवना। सो जेन्ना तो टीव्हीचो MLA नीलकंठ हलर्णकर तांकां अवेलेबल मेळ्ळो पिन्ना बाजारांत तेन्ना तेणें क्वेश्चन केलें। सो तितूंत कितें वायट आहा आनी गव्हर्मेंट कोण आम न्हू। सो आमकां रायट आहा क्वेश्चन करपाक ना म्हूण तेणें कोणा लुकयल नाय कोणा दोरगान आडान दवरल नाय फातोरगान ब्लॉक करून दवरल नाय जाल्यार हे FIR कित्याक। आनी रातचे 12:30 तुमी FIR लॉन्च कोताय आनी तेवूय जाल्यार 4 दिसांनी। वा रे वा BJP सरकारा तुमगेली हे हायट खंय पावली तुमगेली। आज तुम जायती ट्राय केली त्या इवन 30 पार देखून करपाक, इवन मेलोली केसी देखून तेका ट्रॅप करपाक ट्राय केली तुमी आनी जायत्यो केसीस गायल्यो, इवन आमचे रेव्होल्युशनरीजांचेरय गायल्यो, पूण तुमगे एकूय दोन आज पासून। आनी तुमकां सांगता तुमी आमचो आवाज बंद करपाक कितलेय ट्राय करे आमी कशेंय तो आवाज बंद करपा नाय। आमी सदांच ते स्वताचे पासत झगडले आनी आयज हे FIR ते MLA चे नीलकंठ हलर्णकराचे जावपा जाय आसलें। कित्याक तो थिंगा GST उत्सव कोतालो न्हू, तेगे अवेरनेस कोतालो न्हू, त्या तोंडा तो आमच्या रेव्होल्युशनरीच्या एक भावाच्या आंगार गेलो आनी तेजे व्हिडिओचे देखून कॅप्चर जालो आहा। सो तेजेर कितें FIR रजिस्टर जालो ना, ती तेजेर जावपा जाय आसलोली। आनी हे पुलिसां गेले कितें कारण हे सुमोटो कंप्लेन फायल करपाची। पुलीस थिंग आहाय, पुलिसान चोयलां आनी ते FIR लॉन्च करपाचें थिंग कांय इन्सिडेंट जालो ना आनी हे थिंगा सुमोटो कंप्लेन फायल कोताय। कोणागे डिक्टेशन येयलें तुमकां, कोण डिक्टेट केलें तुमकां। आयज न्हू ही BJP जेन्ना गिमाच्या तेंपाक एप्रील मेयान ती थोडी सुकताय न्हू आनी ते थोडे नुस्तें आसता न्हू ते मागीर उदक सुकोवतय तेश कोन्न ते फोपडेता ते भाशेन आज हे BJPचे सगळे फोपडेताय। आयज तें कितें करचें तें कोणा।
आज हेचो हे जीएसटी उत्सव तेम केला. जेन्ना हे मनमोहन सिंग ते इम्प्लिमेंट करूंक कोतालो 18% जीएसटी, तेन्ना हेच बीजेपी गव्हर्मेंटान तेजेर निषेध मारलो. आणि 2017 बीजेपीनी इम्प्लिमेंट केला. आणि आज तेच नाचताय, इन्क्लुझिव्ह तेमी केला आणि आता देंवयताय तेच आणि तेच नाचताय. हे कितें? आयज हांव गोंयचे पोरचेक उल माता, आमकां ते फोटोय येयले आनी तुमकां सांगता फोटो आतां हेज्या मुखार फोटो नाकात. कित्याक आतां हें गोंय थोडेच बर उरलां, त्या तुमच्या भुरग्यांच्या फुडाराक सांबाळूंक जाय. आयज हे तेमी ते 2022 ते निवडून येयले, 2023 हेम कितें ते देवूं ना. ही जीएसटी कित्याक तेमी 2023 ह्या वर्सा स्लेश केलो ना? आज कित्याक रावले ते? आमी सदां सांगताय जेन्ना 3.5 वर्सां जाताय तेंगेले मागीर ते फेस्टिवल कॉमेस जाता. स्किम्साचे, डोनेशनाचे, स्पॉन्सरांचे सगळ्या स्पॉन्सरांनी स्कीम भायर काडटाय. ते 3.5 वर्सां जाताय म्हळ्यार 1.5 वर्सां न्हू इलेक्शनाकू तेदो हें सगळें भायर सोता. कित्याक? आनी एश कोन्न आमकां फोटोन तेमी हेचो हें गोंय हे दोशेर पावयलां. आनी एसो फेक केसीस घान कोण स्वता उलयताय तेंचेर निशेध मान एश कोन्न तेंका मारपा लावन एश कोन्न ते तोंड बंद करूंक सोदताय. आनी हे आमी बंद करूंक दिवचे नाय. आमी स्वताच्या मार्गान चलतले आनी स्वताचोच रस्तो धरतले आनी लोकांकूय आमी आमचो सांगात दितले. आनी बाब मनोज परबाकूय आमी आमचो सदांकाल ताका सांगात दितले आनी तेज बारा रावतले. आयज ही FIR ते निलकंठ हलनकराचे जावपा जाय आसली जेन्ना तो आमच्या रेव्होल्युशनरीच्या आंगार गेला तेन्ना. पूण ती बाब मनोज परबाचेर केली. आयज हांव हे आमच्या गोंयकार भावांक, नीज गोंयकार भावांक हांव सांगूंक सोदतां, बाब मनोज परबान आमकां ग्रामसभाचें अवेरनेस दाखयलें. तेंच आतां तुमी मुखार व्हरोंक जाय. हे ग्रामसभा बीन एटेंड करूंक जाय. कित्याक आज ही एजिटेशन जाताय, प्रोटेस्ट जाताय, हेचो लोकांक मार पडा. तुम चोयलां हे आमगे कितें जाता, देखील मोळे येयले रोडणे तेसो जाता. बट प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर. हे कोण चोयना. हांव हें कित्याक म्हणटा, जेन्ना ग्रामसभा जाताय न्हू थिंगा हो लोक आतां प्रोटेस्टां बीन एजिटेशनां बीन मुखार सोता न्हू, तोच लोक थिंगा ग्रामसभा आसो जायो. थिंग तें मूड कॉमेस जाता, तें मूड पयलेच थिंगसोन कातरूं जाय. तेन्ना करप्शन बंद जातलें. आनी हे आमकां रस्त्यार बीन येवपाची गरज पडपाना. खूंय मिनिस्टरां बऱ्यो येवं, ऑफिसरां बऱ्यो वचोन वो डिपार्टमेंटां भायर आमकां हेसो प्रोटेस्ट करूंक पडपा नाय. जेन्ना हो सगलो लोक आतां प्रोटेस्टां एजिटेशनां भायर सोता न्हू, तोच लोक तरी ग्रामसभा वचोन बसलो आनी जोण एकल्यान आपले गेलो गांव सांबाळलो जाल्यार हें आख्खें गोंय सेफ जातलें. सो तेका लागून मागोता फाल्यां ऑक्टोबर 2 गांधी जयंती सगळ्या गोंयभर स्पेशल ग्रामसभा आहा. मागना हात जोडून सगळ्या लागीं तुमी तुमच्या गांवांत कितें घडटा तेजेर, वायट घडटा तेजेर निशेध मारपाक. आनी थिंगाच तें मूड आमी आडावन दवरूंक जाय. जेन्ना आमच्या गांवांत कितें वायट जाता न्हू तेन्ना थिंगाच. आनी जेन्ना आमी रेजोल्युशन घेताय आनी त्या तोंडा पंचायत आयकना आसतना तें कोता न्हू, तेदो आमी एका सरपंचाक, पंचाक, सेक्रेटरीक थिंगा घेराव घालूंक जायो.
तिंका खबर जाता आमकां रस्त्यार आनी हुंय ऑफिसा भायर आनी हुंय वचोंक नाका आमचे जोण एकल्याचे पंचायती लागीं वो म्युन्सिपालिटी लागीं तिकाच घेराव घालून हें काबार करूंक जाता पूण आमी हे ग्रामसभा अटेंड करूंक जाय फोर्थनायटली मिटींग ती तेज्याहून व्हडली थिंग डिसिजन थिंग जाताय हिंग फकत डिस्कशन जाताय गांवां कितें येवपा आहा कितें आहा तें आनी मागीर पास जाता थिंगा फोर्थनायटली मिटींगेक त्यो म्हयन्याक 2 फावट जाताय थिंगाय वचोन तुमच्यान अटेंड जावपा जाता बट तुमच्यान उलोवपा जायना फकत आयकोन जाता मागीर एक फावट काबार जाली मागीर तुमच्यान उलोवपा जाता व्हिडिओ काडून जाता तुमकां कितें लायक जालें ना जाल्यार सो हें अवेरनेस आमकां बाब मनोज पाराबान दिल्लें आसा आनी हेजेर आमी हें मुळाक सोन हें गोंय राखोवंक जाता तर मागता सगळ्यां थंय फाल्यां 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती ह्या दिसाक सगळ्यांनी ह्यो स्पेशल ग्रामसभा अटेंड करच्यो आनी आपल्या गांवांत जे वायट घडटा तेजेर निशेध मारचो आनी वयता वयता ह्या बीजेपी गव्हर्मेंटाकूय सांगूंक सोदता तुम्ही जाता तितली तसवीच करात आनी तुमकडे आमची तोंडां बंद करूंक जावपा नाय आनी हांव लोकांतय मागता मातशें तुमी मुखार सोदचें आनी आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साक सपोर्ट करचो हे थोडे मोबर ओल्ला तें गोंय सांबाळूंक ओके सो सगळ्यां थंय मागता हात जोडून मातशें फाल्यां तुमी स्पेशल ग्रामसभा तुमच्या गांवांत अटेंड कराय आनी हें माणकुलें गोंय आमच्या भांगाराचें गोंय आमी आमकडे जाता ते भाशेन सांबाळुया न्हू तें हे बायलेच्या हातान दिवचें तूं पयलां न्हू लामाणी सरपंचीय जावन गेली आनी तुमी ह्यो आतां मुखार फोर्थनायटली मिटींग ग्रामसभा अटेंड कोनाय न्हू मुखार मुखार तुमकां MLA तेंगे मेळटलो लामाणी मेळटलो आनी CMूय लामाणी मेळटलो सो मागता लोकां थंय आजून पुसान टायम आहा गिन्यान उजार करचें आनी हें आमचें माणकुलें गोंय भांगाराचें गोंय आमी सांबाळुया एकवटान देव बरें करूं